कमेंट दिला ब्रिजाची. तुमचे एक्सिडेंटल केसीस वाडपाक लागले बरें. नायट एक्सिडेंटल केसीस गोंयांत खूब मोठ्या प्रमाणात वाडपाक लागल्या. म्हापशेचो इन्सिडंट तुमकां याद आसतलो. ताज्या उपरांत वेगवेगळे इन्सिडंट्स. अशें म्हणना, कारण आमी जर ओवरऑल पळयत आनी तेजो जर एक सर्वे केलो जर आसत जाल्यार maximum cases it is an drunken drive आसा आनी फूल स्पीड ड्रायव. एक एकदां गाडये वयलो कंट्रोल गेलो काय मागीर अशा पद्दतीचे एक्सिडंट्स जे जाता आसतना आमच्या पुलीस डिपार्टमेंट आनी ट्राफीक, म्हणजे आरटीओ, ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट ह्या दोगांयचो अशें मत आसा. त्या खातीर ड्रंक अँड ड्रायव हें बंद जावपाक जाय आनी ताज्या खातीर म्हणजे आमी फक्त पुलिसान फायन मारलें म्हणून जावचें ना. स्ट्रिक्टली बंद करपा खातीर जे काही अमेंडमेंट्स, रुल्सान चेंजीस करपाक जाय, ते चेंजीस केले गेले वयतले. थोड्या दिसां भितर आमी करतले आनी निश्चित रित्या हे फूल फ्लेज बंद कशें करप हाजेर एक थोड्या दिसां भितर तेजेर उपाय योजना 2 म्हयने पयले रेलिंगाचे इन्सिडंट आमी तुमचे पत्र काडून दिलेलें.